आता जर तर गोविंद म्हणटा आपलो गुरु रवी म्हणून रवी नायकान मूळ मुणकारां खातीर कायदो हाडलो. हे भाटकाराचे गुलामगिरीन जे असले लोक तांकां खंय तरी न्याय मेळचो म्हणून रवी बाब झटलो. आयज सुदीन आनी गोविंद मेळोन आयज भाटकारांक सगळे जमनी काडून दिवपाचें षडयंत्र हायवेच्या रुपान केल्लें आसा. तुमी पळयलां आसतलें हे 3 वर्सांक तेणी 6-7 प्लेन हाडले. काबराल एक हाडटा, सुदीन एक दाखयता, ते पंचायतीन एक धाडटा, हांगा 25 म्हणटा, खंयच्या पंचायतीन 45 म्हणटा. क्लियर कट तेंचे कडेन एक फोट उलयल्यार मरे 100 फोट उलयतले. प्रश्न घराचो ना, प्रश्न आसा आमच्या कल्चराचो जे 500 वर्सां जपोवन दवरलेले. संजय बाब, देव बरें करूं आमकां मेळपाक. तुमचो बोमाचो बायपासाचो इश्यू जो आसा हायवे, ते तुमचे घरांतल्यान तुमचे देवळा वयल्यान वचपाचो जो प्लॅनिंग आसा, खंय ना खंय तुमी 3 वर्सां जाले झुजत आहा. आनी आतां हालीं आमी पळयलें थिंगा सॉयल टेस्टींग जालें. म्हणजे गव्हर्मेंटान सॉयल टेस्टींग करून एक स्टेप फुडें काडलो, तो तुमचे गांवांतल्यान रस्तो काडपाक. कितें दिसता तुमकां हें सामकें, नाल्यार कितें जावपाचें आसलें? आयज तुका सांगपाचें म्हटल्यार आयज जे पद्दतीन गोंयांक तेणी दाखोवन दिलां की सॉयल टेस्टींग काल पयर तुका खबर आहा, तुका हांव जाल्यार पिक्चरूय दिता थंय. काल पयर तेणी सॉयल टेस्टींग चालू केलें थंय. सॉयल टेस्टींग आतां चालू जालां हेजोच अर्थ कितें आसा? ते म्हणटा कितें ऑलरेडी सगळो प्रपोज कंप्लीट जालो. प्रपोजल सगळो वयल्याच्यान पयशे सँक्शन जाले सगळे, आमी आतां कांय करूंक शकना. जर तो AI रिपोर्ट बसून तेंचे कडेन आमी सादर केलो, जो गव्हर्मेंटान AI रिपोर्ट काडलेलो आनी तेजे सगळें मेन्शन केल्लें, ते डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयल्लें, हेजो अर्थ असो जाता की हेणी रस्त्या खातीर त्या गांवाचेर घालूंक ना, की खरोच जर कितें तेंचो इंट्रस्ट आहा तो ते भाटकाराचे जागे काडून गोविंद आनी सुदीन जो आसा पळय, हे दोगांनी मेळोन एक षडयंत्र रचलेलें आहा गांवा कडेन, जे पुर्वजान कितलींशींच वर्सां जालीं जे लोक गरीब लोक ते गांवांत रावता आनी ते मुणकार सगळे. आता जर तर गोविंद म्हणटा आपलो गुरु रवी म्हणून रवी नायकान मूळ मुणकारां खातीर कायदो हाडलो. हे भाटकाराचे जी गुलामगिरीन जे असले लोक तांकां खंय तरी न्याय मेळचो म्हणून रवी बाब झटलो. तेजो तो खरोच गुरू म्हणटा जाल्यार आयज तुका दाखोवन दिता, नाल्यार हे प्रश्नाचें उत्तर म्हाका तेणें दिवचें पडटलें. आयज सुदीन आनी गोविंद मेळोन आयज भाटकारांक सगळे जमनी काडून दिवपाचें षडयंत्र हायवेच्या रुपान केल्लें आसा. आयज फक्त हायवे तुमी पळयलां आसतलें हे 3 वर्सांक तेणी 6-7 प्लेन हाडले. काबराल एक हाडटा, सुदीन एक दाखयता, ते पंचायतीन एक धाडटा, हांगा 25 म्हणटा, खंयच्या पंचायतीन 45 म्हणटा. क्लियर कट तेंचे कडेन एक फोट उलयल्यार मरे 100 फोट उलोवचे पडटा. हे आयज गोंयकारांक ते दाखोवन दिता. आयज आमी गोमकारांनी एक लोडो मारला एकाच गोश्टीचेर, आमकां अलायनमेंट दाखया आनी जो प्रपोजल तुमचो आसा पळय तो क्लियर कट आमचे सगळं एफिडेवीट सकट या. तुम्ही म्हणले EI एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट, हेजो तुमकां अजून खबर ना कितें एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट एसेसमेंट कितें आसा म्हणून. हे नासतना तुमचे बोमकारा वांगडा कोण बसला आनी तुमकां एक्सप्लेन केला हो प्लॅन अप्रूव जाला नाल्यार कितें जावंक ना, कितें आहा तें? ही खबर गव्हर्मेंटाकूय आसा, तो रस्तो थंय जावंक शकना, कित्याक थंय 20 मिटरूय मेळना. इतलें कंजेशन आनी सगळ्यान गोंयान आख्ख्या गोंयान जर पळयलें जाल्यार तो हायवे त्या रस्त्यार जावंकूच शकना. हे 100% खरें, हे तांकांय खबर आहा. सो रस्तो जर ते भाटकारांक जर जमनी काडून दिल्या, प्रश्न रस्त्याचो ना हांगासर, प्रश्न आसा हो भाटकारांक जमनी काडून दिवपाच्यो. हे भाटकार जे आसा तूं जाणा आसतलें, हे ढवळीकर बंधू जे आसा पळय तेणी 2010 हांव परत उलयत येयल्लो आसा, तो 200 मतांनी पडलो. खंय येवन पडलो दिपक, हेणें लक्षान दवरचें. जो घालो तुवें ते गांवाचेर घातलो आनी ते दुर्दशा त्या गांवाची जे केल्या पळय न्हू, ते स्थळ जे आसा पवित्र स्थळ, तूं येयलो लीड घेयत येयलो आनी बोमान पावतकूच तुवें 200 मतांनी हार पत्करली. आतां गोविंद जो येयलो पळय त्या हेजेर तेमा खेळपाक, तो फक्त एक संजय म्हणून तेजो कार्यकर्तो खंय तेजे कडेन तेजी दुश्मनी आसली. ते एकट्याक काबार करपा खातीर आतां तेजेच कार्यकर्ते सांगूंक लागले, तेका काबार करपा खातीर खंय तेणें रस्तो थंय जबरदस्तीन घातलो. तेणें खंयच विचार केलो ना बाबा ते आमचे कल्चर काबार जातले, हे तो पयलीं उलयतालो आमचे कडेन. कित्याक तो एंट्री मारता येयल्लो कितें थंय रस्तो जर जालो आनी आपूण तो रस्तो बायपास करतलोच म्हणून येयलो. आतां तेजें खंय राजकारण घुंवलें हांव सांगूंक नको तुका. आनी तेमानी एका मनशाक काबार करपा खातीर तेणें ते बोमाचेर घालो घातलो. आनी तेका ही खबर ना
जर तो खरो तो मुणकाराचो कैवारी जर म्हणटा, हे बारीक लोकांचो जर कैवारी म्हणटा जाल्यार आयज तूं भाटकारांक सपोर्ट करूंक सोदता कोणाचे बरोबर, हे ढवळीकर बंधूचे बरोबर रावन. कित्याक ही जी जमनी आसा पळय ह्यो भाटकारांक काडून दिवपाचे षडयंत्र हेणी रचलेले आसा आनी तेका साथ आयज गोविंद गावडेय दिता. आतां गोविंद गावडे हो बारीक समाजांतलो आनी तेणें खरी म्हणजे हेजे सगळी सखोल चवकशी पयली करूंक जाय आसली, बाबा हे षडयंत्र आसा ते कितें म्हणून. संजय, ज्या भशेन खापरेश्वराचो ती व्हड मारून उडयले ह्या सरकारान, पुलीस फोर्स घालून आनी सगळे घालून, तुमकां खात्री आहा अशेच परिणाम बोमाचेय जातले या जावचे ना? कितें आहा दिसता? हय, आमी जितले आमच्या गांवा खातीर आमचो प्रेम आसलो तितलोच आमी खापरेश्वराकूय दाखयलो, कित्याक आमी थंय धांवन गेले. आनी म्हाका आशा आसा की हें पवित्र स्थळ जें आसा गोंयांत सगळ्यांत एकुलते एक स्थळ, म्हादेव सातेरी नारायण देव एका स्थळान बसलेले आसा, तेका खंयच वाचोवंक शकना. एक वाचोवंक गेलो दुसरें येता, दुसरें गेले जाल्यार तिसरें येता. आनी आमी निश्चय केल्लो आसा आमी घरा खातीर झगडना आनी आमच्या कसल्याच बाकीचो एम कांयच ना, आमचो राजकीय एमूय ना आमचे कडेन. आमचो एम एकूच आसा, आमचें कल्चर उरचें. आयज गोश्ट अशी जाल्ली आसा की मोजके लोक तें स्थळ वाचोवचे खातीर झडटा आनी गांवच्या लोकांक राजकारण लागलेलें आसा. कित्याक एक सायडीन ती आजी आनी माजी दोगूय जे लोक हे आसा राजकारणी आसा पळय ते गांवांक काबार करून उठलेले आनी तेंच्या हातीर हात घालून जे लोक तांकां साथ दिता, आयज जे लोक झगडटा तेणे आयज क्लियर कट दाखोवन दिले आमचे सगळे कल्चर काबार जाता. खंयच हो रस्तो अशे तरेन दोन भाग जावन जे देवाच्या मदल्यांच्यान काडलेलो खंयच पळयना. पूण लोक आयज खंय तरी भायर सरना. हेजें कारण खंय तरी एक गांवचो दबदबो हे लोकांचेर आसा. खंय तरी बळी पडटा लोक, हे खंयच्या तरी राजकारण्यांक बळी पडटा, नाजाल्यार एक दूत सोडलेलो आहा गांवांत जो त्या लोकांक आडयता. तुमी लास्ट म्हणल्यार तुमकां विचारूंक सोदता, लोकांक तरी खबर ना आसा ना खबर ना, पूण ऑल्टरनेट रस्तो आसा न्हू? बोमांतल्यान काडनासतना शेतांतल्यान नाल्यार वयल्यान काडपाक जाता. इज इट पॉसिबल? काडलेलो रस्तो न्हू, तो काडपाचो प्रश्नूच येना. आयज जर आख्खे गोंयान जर पळयलें, आयज जे आतां म्हाजें घर म्हणून लिगल करूंक वयता म्हणटा पळय हो सरकार, जाल्यार ह्या सरकारानूच कायदो हाडलो की रिजनल प्लानान जे रस्ते दाखयल्या तेका जितले गाडे घरां येता ती आमी डेमोलिश करतले म्हणून. काडपाची गोश्टी तुमीच उलयता आनी म्हाजें घरूय घेवन तुमीच येता. देणारेय तुमी आनी घेणारेय तुमी. हें राजकारण ह्या सरकारान चलयल्लें आसा. हे आमकां पिश्यान काडूंक येयला गोंयकार, आनी गोंयकार पिशेय जाता हितून. ही फटिंगपणां आमच्या बोमकारां कडेन तरी चलची ना. आमी मरा पर्यंत झगडटले आनी आमकां आस आसा आमच्या गांवच्या लोकांक जरी कळ्ळें ना पूण आख्ख्या गोंयच्या लोकांक फूल कळयलें आसा. बोमा गांव हो पवित्र गांव आसा, तो काबार करूंक आमी दिवचे ना. आनी ह्या गोश्टीचेर आमकां सगळ्या लोकांचो तसो राजकीय पक्षांचोय आमकां साथ आसतलो, सोडून ह्या बीजेपी सरकाराचो. कित्याक ह्या बीजेपी सरकारान फक्त राजकारण केल्लें आसा. तेणी लोकांचें हीत जपलेलें ना. आज म्हाजें घर म्हणून घेवन येयला पूण आमच्या फायद्या खातीर. आयज एक सांगूंक सोदता हांव, रमेश तडवडकर सर लोकां खातीर घरां फुकट बांदून दिता. तेज्या बरोबर तो दिपक ढवळीकरय दिसता तुका. अरे दिपक ढवळीकर जे जाग्याचेर म्हाजे ते घरां बांदून लोकांक गरीब दिवंक सोदता पळय, थंय तुमीच त्या गांवांत भाडकारांक जमनी काडून दिवपाचें षडयंत्र रचलेलें आसा. आनी हेच मनशांक घेवन तडवडकर सर उबो रावता थंय आनी ती घरां बांदून दिता. एक घर बांदता आनी 100 घरां उडयता, उद्ध्वस्त करता. गरीब लोक ते सगळे आनी नीज गोंयकार. भोमान कोणूच बिगर गोमंतकी ना, सगळे नीज गोंयकार आसा. हे नीज गोंयकारान जे कितली 500 पिळग्यो तेंचे ते गांवांत जगलेले आसा, 500 पिळग्याचे ते पवित्र स्थळ जे काबार करूंक हे दोगूय वयता, तेंचो साक्षात्कार तो घेतलो आनी तेंची सगळी हें तोच घेतलो देव. आमी एक उल्याचेर फुडें गेल्लो आसा आनी आमकां 100% गॅरंटी आसा की जो पर्यंत आमचे ते म्हादेव सातेरी, म्हादेव नारायण देव आनी जे आमचे देव देवता थंय आसा, 12 जाणांचें स्थळ, हे राखणदार आमचे थंय उबे आसा, ते राखणदारूच हें सगळें पळोवन घेतलें. आमी लोकांक पळयना आमच्या फाटल्यान आसा काय ना तें, आमी पळयता ते फक्त देव देवता. आनी देव देवतांची आमचे कडेन आमची छाया आसा आनी ती आमची गोंयच्या रुपान आनी गोंयचे ते थोडे बरे मागपी गोंय राखपा खातीर ते आमकां साथ दितले. आमी फुडें सरतले 100%. पूण आमचो निश्चय आसा, आमी हें मान सकयल घालून हें कशेंच सहन करून घेवचें ना. कित्याक आमचेर जो चल्लेलो आसा तो अत्याचार चल्लेलो आहा. ह्या सरकारा कडेन आयज बसून तुमच्या मार्फत मागता हांव, क्लियर कट डॉक्युमेंटेशन क्लियर दाखय आमकां, लिगल डॉक्युमेंटेशन दाखय. 7 मिटराचो तुमी स्पॅन जो दाखयता
तेज्या भायरूय आनी आमचो हे येता 60-60 मिटराचो. स्पॅनाच्या भायर स्पॅन जो आसा 7 मिटराचो तुमी पास केला म्हणटा पळय, तो स्पॅन जो मदीं आसा तेज्या भायर फाटल्यान फुडल्यान घरां आसा, आमचे देव देवतांचें हें आसा. आयज जर तुमी आमकां फोटोन जे करूंक गेले जाल्यार फाल्यां स्पॅन तयार केल्या उपरांत तेंची राखण कोण करतलो, आमची गांवची राखण कोण करतलो? प्रश्न घरांचो ना, प्रश्न आसा आमच्या कल्चराचो जे आमी 500 वर्सां जपोवन दवरलेले आसा. तर तुमी म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन ऑलरेडी एक आनीक प्लॅन आसा पूण ते एडॉप्ट करूंक सोदना म्हणटा तुमी. आयज जो PWD आसा तेजे जेच्या हातीन दिला पळय तेकाच तेंकां विचारचें पडटलें. त्या प्लॅनाचेर RP प्लॅनाचेर जो 45 मिटर रस्तो तेणें पळय सायन मारलेली आसा तेजेर दिगंबर कामतीची सायन आसा. दिगंबर कामतीन प्रेस घेवन क्लियर करचें पडटलें तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जालो म्हणून. तो जर स्क्रॅप जाला जाल्यार गोंयचोय स्क्रॅप जातलो सगळो. आनी तुमकां रायट ना कोणाच्याच घराक हात लावपाक, खंयच्याच गाड्याक हात लावपाक, खंयच्याच गोंयान तुमी हात लावचे ना. कित्याक तुमी जर रिजनल प्लाना प्रमाणे वयता जाल्यार भोमाकूय तोच न्याय दिवचो पडटलो. तुमी रिजनल प्लान सोडून हांगा कशे पावले? एक आमदार गोविंद गावडे सांगता थंयच घालूंक जाय म्हणून एक कोणाक तरी काबार करपाक, म्हणून तुमी ते काम करतले? तो शक्यच ना. दुसरो जो आमदार आसा तो भाटकारांक जमणी, कित्याक रिलेटीव आसतले सगळे. भाटकार जे आसता पळय ते तेंचेच आसा सगळे. 2007 चालू केल्ले आसा. तो आमच्या फाटल्यान गांवच्या फाटल्यान तेजी वक्रदृश्टी आहा पळय तो गांव काबार करपाक, की हो मेरेन तो तेन्ना पर्रीकर भाऊ आसलो म्हणून तेजें साधन आसलें. तो मेल्या उपरांत तो आनीक परतो लागलो फाटल्यान.